दिवचल वाळशी बांदकाम सुवातेर एका कामगाराक बांदकाम चालू आशिल्ल्या इमारतीच्या तिसऱ्या माळ्यावेल्यान पडून मरण आयले। पिडेस्त 38 वर्सां पिरायेचो राजसब गुडीहोल। तो मूळ कर्नाटकाचो, पण आपल्या फामिली सयत कितलीशीच वर्सां जाली तो गोंयांत रावतालो। आज सकाळीच दिवचल वाळशी हांगा ही घटना घडलेली आसा। तातूंत अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग तातूंत जो मजूर काम करतालो तिसऱ्या मजल्यार तो टोल वचून सकयल पडलो आनी तो गंभीर असो जखमी जाल्लो। त्या उपरांत ताका दिवचलच्या भलायकी केंद्रान हाडलो। त्या उपरांत ताका मृत असो घोशीत केल्लो आसा। ही घटना सकाळीच घडलेली आनी आतां सद्या तो ताचें जें मृत शरीर आसा तें दिवचलच्या भलायकी केंद्रान आसा। ह्या उपरांत ताका पोस्टमॉर्टमा खातीर व्हरतले। ताची जी पिराय आसा ती सादारण 38 वर्सां आसा आनी ताची फॅमिली दिवचल कितकीशीं वर्सां तो रावतालो। मूळचो कर्नाटकाचो आनी कितकीशीं वर्सां गोंयांत काम करतालो। आयज जी घटना सकाळी घडली तातूंत ताका मरण आयिल्लें आसा। हेचो जो तपास आसा तो दिवचल पुलीस कडेन चलता। 38 वर्सां पिरायेचो कामगार वाळशी बांदकाम सुरू आशिल्ल्या इमारतीच्या तिसऱ्या माळ्यावेल्यान पडलो। उपरांत ताका मरण आयलें। म्हायती प्रमाण आयज सकाळी तो कामाक गेल्लो आसतना ही घडणूक घडली। तो मूळचो कर्नाटकाचो आशिल्लो आनी कितलीशींच वर्सां जाली आपल्या कुटुंबा सयत गोंयांत रावतालो। नमस्कार। आज एक घटना घडल्या बिचोली शहरान। कित्याक आमचे कर्नाटकाचे लेबर आसलो, आमचो माव कर्नाटक समाज, म्हणून आमकां सगळ्यांक दुख्ख जालें। कित्याक ताका एक पयलीं पासून पीड येतालो म्हणटा थंयसर, म्हणून तो अचानक ताका थंयसर जालें जावन तो दुसऱ्या मजल्यासून तिसऱ्या मजल्यासून वयरसून पडलेला। म्हणून ताका मातशी आमच्या लेबराची म्हाका आज आमच्या कर्नाटक समाजा वचून सगळ्या वचून आमकां खंय तरी दुख्ख जाता अशें जावपाचें ना म्हणून सांगपाक सोदता। म्हणून आज तो हांगा बिचोली वयल्या हॉस्पिटलांत ताका हाडलेलें आसा। तो वयरसून पडटा तेन्ना डेड जाला। गोंयांत वचत थंय कामगारांचें मरण जाल्लें आयकुपाक येता। कोण वयल्यान पडोन जाल्यार कोण गाडयेपणां येवन। कामगारांक धड सुरक्षीततायेची सुविधा नाशिल्ल्यान असल्या घडणुकांनी वाड जाता। कामगारांच्या जिवा कडेन चलयल्लो हो खेळ केन्ना सोंपतलो काय, लोकांक प्रस्न पडला। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी।